हरिओम. दामबाबाच्या सगळ्या भक्तांक म्हजो मना काळजांतल्यान नमस्कार. आयज आमी दामबाबाच्या वाठारान आसात, पेडाच्या सकल बशिल्ले आसा आनी श्री विनय गोविंद मेहता आमच्या बरोबर आसा. हे दामबाबाचे परम भक्त. मेहता बाब, हांव तुमकांय काळजांतल्यान हुनहुनीत येवकार दिता. थँक्यू. तुमची मुलाखत घेवपा पयलीं दामबाबाचे आशिर्वाद घेवया. ओम श्री गणेशाय नमः. ओम श्री सरस्वत्यै नमः. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री दामोदराय नमः. विनय बाबा कडेन खूबश्यो दामबाबाच्यो खबरी आसात. चला तर आज आमी तांच्या मुखांतल्यान ते आयकुया. गोविंद बाब, विनय, तुमी मूळचे गुजरातचे, गुजराती. तुमचे पूर्वज हांगा स्थायीक जाले आसतले. 1888. 1888 ते हांगा स्थायीक जाले. पण तुमची दामबाबा कडेन इतली ओढ कशी? Very difficult to answer, but some telepathy is there. And this telepathy can come only with his Namsmaran. One is Namsmaran, second is visiting him in the full 24 hours of the day. And ताजे भितर आमच्या शास्त्रांत कृष्णान कितें म्हणलां खबर आहा? सकाळचे जेन्ना निर्मल काडटा पळय देवाचे आनी पयलो अभिषेक जाता तो दर्शन मनशान घेवचो. सकाळचो अलंकारान देवाक खूब जाण पळयता, फुटोन पळयता, पिक्चरां पळयता, बट सकाळचो जो अभिषेक आहा पळय तो कोणाक पळोवपाक मेळना. तुवें तो 7 थंय पावपाक जाय. सकाळचो 7 दामबाबाचो अभिषेक सुरू जाता आणि तुम्ही हांगा पावतात. मागीर तुमी आतां हांगा कितली वर्सां जाली येतात? फ्रॉम 1982. 82तल्यान तुमी हांगा येतात. जवळ जवळ तुमी 38 वर्सां जाली. नित्य नेमान हांगा येतात आणि नित्य नेमान तुम्ही दामबाबाच्या अभिषेक करताना तांचे दर्शन घेतात. आता हे करताना तुमकां बऱ्योचशो अडथळे आयले आसतले आणि दामबाबान तुमकां त्या अडथळ्यांतल्यान पार करपा खातीर मार्गय दाखयलो आसतलो. मार्ग दाखयला आनी ताणें केला बी. हय, तर तुमी आमकां हें मातशें सांगशात. मार्ग दाखोवपा म्हणजे एक कळटा की सांगप दामबाबाची जेन्ना भक्ती आसा तेन्ना खूब आमी इमोशनल जातात आणि एकदां शब्द सापडनात. आमी त्या शब्दान इट बिकम्स अ व्हेरी लिमिटेड. वी जस्ट कॅनॉट बाय इन द वर्ड्स. आय कॅन अंडरस्टँड स्टील. कारण आमच्या सारक्यांक जर तुमी हे सांगले जाल्यार आमचोय तितलोच उत्साह वाडटलो, श्रद्धा वाडटली, भक्ती वाडटली. वील जाय हय, देवा वचून हांव मेळटलो म्हणून. That will solve all your problems. He might not give you money, but he can give you many more things. For some people, he has given a lot of money also. I have fallen short of money, but he has always recovered that money from somewhere. How it comes, I don't know. So he has arranged. Yeah. The last episode
He has given me a lottery of 11 lakhs car. Oh. September 22nd, 1918. हां. It was not possible for me to buy a car of 11 lakhs. This is the latest, आताची नुकतीच. very latest. Then last year, health problem. I was माझे श्वास घेवपाक जायनाशिल्लो आनी हांव स्वता हॉस्पिटलाक गेलो गाडी चलोवन आनी ते नशिबान ते दारार दोतोर उबो आशिल्लो आनी तेन्ना थंय मागीर रोखडो ऑक्सिजन लावन म्हाका बसयलो आनी सेक्युरिटीन गाडी पार्किंगां लायली. तर हो एपिसोड म्हज्या लायफाचो इज रिबर्थ. बिकॉज जेन्ना तेणें ऑक्सिजन लायलो पळय हय. तेन्ना बी म्हगेलें ब्रिदींग करेक्ट जावं नाशिल्लें. तर दोतोरान म्हाका म्हणलें तूं मातसो राव तुगे ECG काडटा. ECG काडटकूच ही फावंड द लेफ्ट वेंट्रिकल हॅज फेल्ड एंड हार्ट वॉज वर्किंग ओनली 25%. And with that step, he called a senior and then he admitted me in the ICU. And after giving me about 8 to 10 injections, some parameter of mine came to level. Okay. This parameter, after they read, they found that under this present circumstances, I am having minimum multiple blocks. Because heart was functioning only 25%. Only 25%. Yes. And without angiography, they could not make any decision on my treatment. So next day, I was taken for angiography. In GMC, when I was shifted, doctor said they cannot do anything on me for another 8 days till my condition of the heart recovers. But by some miracle, next day morning, I was fit to take angiography. And Dr. Guru Prasad, who was the senior cardiologist, and intravenous specialist Mr. Manjunath Desai, after my angiography, came shouting from the operation theatre, saying that it's miracle, that there is no block, but heart has failed. सो ह्या कंडिशनान म्हणजे जेन्ना तुमी आयकलें की तुमचें हार्ट फक्त 25% चलता, ओके, आणि अशा स्थितीन तुमचें ऑपरेशन अशक्य आसा, अशक्य. तेन्ना तुमी देवाचें नामस्मरण करताले, देवाची याद करताले, देवाचो प्रसाद घेतलो, धावो केलो. एक बाबूराव म्हणून एक फ्रेंड आसलो, त्याने तो प्रसाद घेवन म्हाका GMC पावयलो. तो प्रसाद दिलो हातीन आनी डॉक्टर म्हाका डिस्चार्ज केलो. That was another miracle. Because when doctor found that there is no block in the heart, he did not want to block the bed. आनी कोणाक चान्स पडटा आनी थंय खूब रश आहा. But because of this seriousness, I was admitted and given first priority. That also, without the mug, it's not possible. खूपदा आमी आयकतात की देवाच्या प्रसादान तो मनीस बरो जालो, पण साक्षात तुमच्या मुखांतल्यान आमी आयकतात की तुमचे 25% हार्ट चलताले आणि ऑपरेशन अशक्य आशिल्लें आनी 25% जो मनीस मनशाचे हार्ट चलता तो केन्ना चलपाक शकना, तो बेडरिडन आसता. I could not walk also. हय. पण जेन्ना दामबाबाचो प्रसाद घेतलो आणि तुम्ही दामबाबाचो धावो केलो आणि तुम्ही परम भक्त जे सकाळचे 7 येवन दामबाबाचे प्रत्यक्ष अभिषेक करताना दर्शन घेतात, जाल्यार तुमकां दामबाबान चमत्कार करून हे सगळे पार केले. म्हणजे आज सायन्स खंय पाविल्ले आसा आणि हार्टाचे सगळे स्पेशलिस्ट आमचे GMCतले टॉप मोस्ट आसा. मडगांवचो बी टॉप मोस्ट आसा. हय. डॉक्टर राजेश्वर नायक, गुरुप्रसाद. सो तांच्या मुखांतल्यान येवप हो चमत्कार म्हळ्यार ही दामबाबाचीच कृपा आणि कृपा आशिर्वाद आणि ताका शब्दूच ना, शब्द कमी पडटात. आनी आज 1 डिसेंबराक हांव एडमीट जाल्लो आनी हे 1 डिसेंबराक हांवें परतो टेस्ट केलो. नाव माय हार्ट इज 55%. 55%. हे फक्त दामबाबाच करपाक. 1 डिसेंबर 2018
which I also never knew that today is the day I was admitted. But when they opened my record, they found that today is the day I was admitted last year, 1st December 2017. Just 14 days ago. सो ह्या उदाहरणा वेल्यान आमकां कळून येता की दामबाबाचे जे परम भक्त आसा, दामबाबा खातीर जे येतात, दामबाब सदांच तांच्या पाठीशी आसता. खंयच्याच तांकां संकटान पडपाक दिनात आनी फुलां सारकी तांची काळजी घेतात. होय, खूप जाणांक खबर आसतली, पण अजून हांव डिक्लेअर करता, ही इज अ लिव्हिंग लेजंड. हय, ही इज अ लिव्हिंग लेजंड. हांव कितले एक दोनदा रातचो गाडी बंद पडला, पण जो मनीस म्हाका हेल्प केला आनी हांव घरा पावतकूच तो मनीस नाच जाता. हां, मेळना, फाटीं फुडें कोण दिश्टी पडना. गाडयेंतल्यान तुमकां घेवन गेले. एक 1990चे एक इन्सिडंट सांगता हांव. हां, अश्विन पुनव करून हांव हांगाच्यान वयता, केपें रातचो 2:30 बंद पडलो हांव. तेन्ना म्हजे कडेन स्कूटर आशिल्ली. हां, मडगांवच्यान म्हगे एक फ्रेंड कोस्ता म्हणून रातचो गाडी घेवन 3 केपें आयलो. हांवें म्हळ्यार तूं इतले रातचो? हांवें म्हाका भास जालो म्हणून पावलो की कोण तरी रस्त्यार उबो आनी म्हजो फ्रेंड म्हणून हांव ती गाडी घेवन हांगा तुका घेवपा आयला. लायव्ह ही said, "Direct, keep this scooter. Come on, I will go. Tomorrow we'll see." He came with the car and he took me to Margaon. And next day he sent a tempo to bring that scooter back to Margaon. Live. And he's Catholic, Mr. Costa. He's no more. He expired. But he was a Catholic, and I'm a Hindu. But still, he gives him that intuition. Please go to Kepe and bring this boy back. हय, आपलो भक्त रातचो रस्त्याचेर आसा स्कूटर मोडून नो चान्स. ताका घरा वचपाकूच जाय म्हळ्यार दामबाबानूच. तेन्ना केपें टू तिरोमोर एक घर ना वाटेर, एक लायट ना. आतां थिंग्स आर लिटल डिफरंट, मोर लायट, लॉट ऑफ habitation has come, lot of houses have come. Okay, there's some safety. That time nothing on the road, all dark. सो दामबाबानूच तांकां तांच्या मनान वचून सांगलें की म्हज्या भक्ताक तुमी पावयात. सो बरेचशे अनुभव तुमी जे येतात, सेवा करतात. मेहता बाब, म्हाका एक सांगात, तुमी बिझनेसमॅन आनी तुमचे हॉटेल लायन आसा बरोबर, महाराजा हॉटेल वास्कोचे हे तुमचे, आनी अशा स्थितीन हॉटेलान जे जांचो बिझनेस लायन जी आसा ते खूब बिजी असतात. पण अशा हातून तुमी हे दामबाबा कडेन येवप, नित्य नेमान सकाळचें तांचें दर्शन घेवप, हे कशें शक्य जालें तुमकां? ते कशें तुमी मॅनेज केलें? फॅमिली बिझनेस आहा तो. हय, पण म्हजे वाटेक सांगेर प्रॉपर्टी येयल्ली. सो माय रायट देर रिमेन्स. नाव इट विल कम ऑन पेपर. बट बिकॉज ऑफ माय प्रॉपर्टी इन सांगे, I got more connected, closer to Damoh. And that is the way I came so close to Damoh. So in 1985 I shifted to Savade. And from 85 to 2005 I was staying in Savade. Then in 2005 I shifted to Margaon. That is the way I lived my life. सो एक प्रॉपर्टी हे निमित्त मात्र आशिल्लें की तुमकां दामबाबा कडेन सदांच येवपा खातीर, बरोबर. तुमची फॅमिली, तुमची घरकान आनी तुमचे भुरगे तेय दामबाबाक इतलेच मानतात आनी अशेंच येतात तुमच्या सारकेच? ते तशी येना, ते मानता मातशें, पण म्हाजे इतलें येना. आनी म्हजे टायमिंगार तेंचे टॅली जायना येवपाक. हांव सकाळीं 7 भायर सरता न्हू, दे कॅनॉट डू इट. पण तांचो विश्वास आसा, विश्वास आसा तितलोच तुमच्या इतलोच ते विश्वास हांव तुका सांगूंक शकना, पण आसा. हाऊ मच दॅट लेवल आय कॅनॉट टेल यू, बट माय लेवल आय कॅन टेल यू वॉट इट इज. आनी कितें तुमकां सांगपाचें आसा तुमचो आनी अनुभव? कारण तुमचो अनुभव आयकून अक्षरशः हाताचेर आंगाचेर कांटे उबे रावतात. बिकॉज सी गिविंग अ लायफ, री लायफ
rebirth is one of the biggest thing. बरोबर पुनर्जन्म जन्म हय पुरम जन्म हा पळय तो सोंपेपणान जायना असो जन्म जाता लायफ इज शुअर that is sure. येस You understand? After your birth, your death is sure. Death is sure. Here my death was sure, but today I am living. यमराजाक सुद्धा ताणें थांबयलो. आयज ह्या सायन्स युगान सगळेच लोक आपल्या करियरा फाटल्यान आसात. आयची पिढी जी आसा ती तशेंच सगळेच बिजी इवन फॅमिली कडेन सुद्धा तांकां उलोवपाक वेळ मेळना. तरी सुद्धा ह्या इतल्या बिजी आसतना ह्या युगान आयचे जे जनरेशन आसा आयची जी पिळगी आसा तांकां तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? See, I have given from my angle one message that every person in his day-to-day life 10 minutes has to take the name of his own Kuldevta, Ishtdevta or whoever he likes the best. इष्ट देवता. Now, what our Krishna says, first you have to look after your Kuldev. Second, your Ishdev. Third is as per to your Patrika, your star. Suppose you are Mesh Rashi, then you have to follow Ganpati. Okay. If you are Mithun Rashi, you follow Vishnu. Okay. But in our Zamole, his Tantra is different. You take any name of the god, but you take only one word, Damodar, Enough. is enough. I have seen so many executives, and in my life, I think I have changed so many. Now, people who are very top technocrats, now they are carrying small book with them. I tell them, when you are traveling, read. Maybe you are having shoes, but you read through your heart for 10 minutes. Some sutri you read, some kavach you read, is enough. In this Kali Yuga, they say, Nam Smaran is the final thing. 24 तासान फक्त 10 minutes. 10 मिनिट सुद्धा जर आम्ही Now, बाबाक दिले these 10 minutes is converted into 1 hour by period of time. It is telepathy which forces you to go deeper, deeper and deeper. And automatically you will get a person, you will get some guru, you will get somebody to guide you. Yes. What are you doing? This? Along with this you do this. Along with this you do that. And then mind finally spends about 50 to 60 minutes on the Nam Smaran. I have got numerous examples. Okay. Numerous examples. सो आम्ही पैसे कमयले किंवा बाकीचे जे कितें कमयतात ते वतात सपतात. Yeah. पण नामस्मरण देवाचे केन्ना आणि देवाची भक्ती अशी आसा की ती वाडतूच वता. Yes. इट्स लायक अ सेविंग, Yeah, saving. राईट? Yes. Perennial saving. हय. आणि ती पुंजी तुम्ही तुमच्या आयुष्यान मेळयल्ली आसा. आणि सांगपाचें आसा तर आयज मेहता बाब सगळ्यांक सांगता की 24 तासान कितलेय तुम्ही बिझी असू दी 10 minutes. फक्त 10 मिनटां तुम्ही नामस्मरण करात दामबाबाचे. चलतानाही करात किंवा बशिल्ले असताना करात, ड्राईव्ह करताना करात, पण करात. आणि ताजो जो परिणाम आसा तो तुमकां दिसून येतलो, आणि तो देव 10 तुमकां मिनिटाचो पावतलो. आणि ते 10 मिनिटाचो टाइम वाढत येतलो हय. बाय पिरियड ऑफ टाइम. 10 मिनटां आसा ती कालांतरान 1 वर जातले आणि अशें वाडत वतले आणि ही पुंजी तुमच्या आयुष्यान सगळ्यांक उपयोगी पडटली. And that is your kavach for yourself and your family. हय. जेन्ना आमकां ते म्हणटात की जेन्ना संकट येता त्या संकटाच्या वेळार नामस्मरण, दामबाबाचें नामस्मरण जे आसा ते कवच, ते आमकां संरक्षण करतले तुमकां सगळ्यांक. म्हणून ते म्हणटात परत की दामबाबाचें नामस्मरण करात. तर विनय बाब, थँक्यू. आयज तुम्ही तुमचो अनुभव मोलादीक वेळ काय बरं. दामबाब परिवार हांच्या खातीर दिल्लो आसा. आणि हे जे चॅनल दामबाब कथा मालाचे युट्यूबाचे चॅनल चालू आसा त्या चॅनलाचेर तुम्ही खरीच
तुमचो अनुभव साक्षात मागीर कशें देवान तुमकां रिबर्थ दिल्लो आसा, कशें संकटांतल्यान तुमकां वयर काडिल्लें आसा आनी कांयच नासतना जे तुमकां आज फाव जायना विकती घेवपाक कार, अशी 11 लाखांची कार एक गिफ्ट म्हणून तुमकां दामबाबान दिल्ली आसा. हें आयकून मन सामकें पुलकीत जाता. तर श्री दामबाब परिवाराच्या वतीन हांव योजना जांबावलीकर तुमचे आभार व्यक्त करता आनी खरेंच तुमच्या कडल्यान खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. तर दामबाबा कडेन, दामबाबाच्या चरणी हांव नम्र विनंती करता, मागता की तुमकां दीर्घायुष्य तशेंच बरें आरोग्य दिवचें, सूख समाधान शांती दिवची, त्याच बरोबर तुमची घरकान्न आनी तुमचे चले तांकांय सूख समाधान शांती दिवची. हांव आयज दामबाबाचे सगळे भक्तगण जे आसात, कुळावी आसात, ग्रामस्थ आसात, हे सगळे जगभर पसरिल्ले आसा. तुमचे कडेन कळकळीची विनंती करता की तुमी श्री दामबाब कथा मालाचो चॅनल आयकोवचो, दुसऱ्यांक सांगचो आनी सबस्क्रायब करचो, शेअर करचो आनी तुमचे कमेंट्स आसा ते अवश्य आमकां धाडचे आनी हाचो प्रचार प्रसार करून छोटीशी दामबाबाची ही सेवा करपाक तुमी तुमचें योगदान दियात, हें हांव तुमचे कडेन नमळायेची विनंती करता. हरि ओम, नमस्कार.